महिमा तुका देवा बापा, महिमा तुका जेजू क्रिस्ता, महिमा तुका पवित्र आत्म्या. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. बहुमुगळा सर पदवेदारा देवा, तूं आदी आसुल्लोय आतां आसाय. तुजी व्हड पदवी आनी राजवडकी तुवें हातीन घेतलाय आनी तूं राजवडकी चलोवन आसाय. ह्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. परत एक नवो दीस दिलाय. ह्या भावार्थी लोकां सांगाता सगळो दीस तुज्या पांयां तळा बसून तुजे उतार आयकूंक, तूं बरो म्हणून तुका महिमा दिवंक आनी तुजी व्हडवीक उलोवंक तुवें आमकां विसरून काडलाय. ह्या पासत तुका अर्गां दिता. तुज्या सुवार्थेंत आसा उजवाड, तुज्या सुवार्थेंत आसा परजळ, तुज्या सुवार्थेंत आसा क्रिस्ताची महिमा. ती पळोवचें, आयकोवचें, वर्णुवचें आनी जियोवचें भाग तुवें आमकां दिलाय. ह्या पासत तुका अर्गां दितना ह्या भोव पवित्र घडये म्हाका आनी तुज्या मोगान आयकूंक आयल्यान ह्या भुरग्यांक आमकां समेत तुज्या अधीन दिता. न्हय पदवेन वा बोळान बगा तुज्या बळोवन तत्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारांनी सुवार्थ आमी प्रगट करूंक आनी तितल्याच खालतेपणान ती आमी मानून घेवंक जाय आशिल्ली कृपा आनी आदार तूं आमकां दी. हें मागणें आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. जेजू क्रिस्ता तें भोव मुगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, कशीं आसात तुमी? आमी केदाळारी कोणेंय विचारल्यार बरीं आसा म्हणटा वय मू. कित्याक आमी बरीं आसा म्हणटा? आमचो देव बरो, आमचो जेजू बरो, आमचो स्वामी बरो, आमकां आपयिल्लो आपोवणें दिल्लो देव कोण? तो बरो, तो स्वामी बरो, जेजू बरो. आमी म्हणटा न्ही म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू इश्ट खरो, म्हजो जेजू म्हजो थारो, म्हजो जेजू सदांच हिरो. ताज्या प्रास बरो कोणी आसा गी? ताज्या प्रास बरो कोणी आसा गी? सांगा न्ही. कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारांत जायतें बरें आसा, पाडी आसा, आमी पळयता वय मू. पूण आज बरें आसलें फाल्यां पाड जावं की सकता वय न्ही. एक मनीस आज बरो आसा पूण तो फाल्यां पाड जावं की पुरो. वस्तूर आमी मोलाक घेता. आज बरें आसा, नवें आसा, फाल्यां तें पाड जाता. बरें रांदता वय मू, आज बरें आसा, फाल्यां तें पाड जाता. नवें कार घेता वय मू, बरें आसा आज, फाल्यां तें पाड जावंक पुरो. नवें घर बांदता, बरें आसा, फाल्यां तें पाड जावंक. अशें जायत्यो संगती आसात, आज बरें आसात, फाल्यां तें पाड जावंक पुरो. पूण काली बरो, आजी बरो, फाल्यां बरो, तो कोण? तो एकलो मात्र मोगाळ भावा भयण्यानो. काली बरो, आजी बरो, तो सदांकाल बरो. देखून देवाचे उदार केदाळारी म्हणटा न्ही मनशांचेर चड विश्वास दवरनाकात म्हणटा. कित्याक मनीस तितलो बरो न्हय, जावंक पुरो आज बरो. आतां तुमी म्हाका ब्रदर एंड्रू बारी बरो म्हणटात आज, म्हाका इल्ली प्रायज येतली मागीर मुखार एक 10-15 वर्सां उपरांत म्हजे दांत आनी पुरा झडटले. मागीर म्हाका सारकें उलोवंक जावचें ना, उलयलें तुमकां समजोवचें ना. तुमी खुद्द वचून फादर जेरीक सांगतल्यात फादर आतां तो ब्रदर आमकां नाका, बदलिया ताका, ताजे दांत आतां सारके नात आनी उलयतना कटकट जाता. तो जेजू म्हणटा की जुजे म्हणटा की म्हण आमकां समजना, ताका बदलिया फादर म्हणटात तुमी वचून. पूण म्हजो जेजू बदलाता गी, म्हजो स्वामी बदलाता गी. तो म्हणटा की एंड्रू तुजे दांत गेल्यात आतां तूं उलयनाका म्हणून. ना तो काळ जालो म्हणजे कुच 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 कर म्हणटा. म्हजो जेजू बरो, म्हजो स्वामी बरो, ताजे तितलो बरो कोणीय ना मोगळ बाबा भयण्यानो. आज तेंचो उतार आमी आयकत जाल्यार. पूण एक एक फावटी आमी मनशांक बरें म्हणटा, मागीर आमकां दूख जाता की जायना? जाता की जायना? तो बरो वो बरो म्हणटा मागीर आमकां मस्त दूख जाता. हांवें तुमी तें पळयलां न्ही, एक बायल्या गांवचें चॅनल आसा, गॉड टी व्ही म्हणटात. गॉड टी व्ही बायल्या गांवचें चॅनल, तें केदार हांव पळोवन आसता. एक दीस हांव पळोवन आसलो, एक प्रिस्ट ह्या जगाची इंटरव्यू चलते आसली त्या चॅनलार. एक न्यूज एंकर ती भयण ह्या जगाची इंटरव्यू घेवन आसली आनी पवित्र पुस्तकाचींच जायतीं सवाल आतां ह्या जगाक विचारनासली. ह्या जग जाप दिते दिते गेलो, सुमार सवालांक जाप दिली. निमाणें बंद करच्या वेळार, तें बंद जावच्या वेळार निमाणें त्या एंकरान ह्या जगाक सवाल विचारले. आनी ते सवाल कितें गी म्हणल्यार सर्गार वेची वाट कोण गी म्हणून निमाणें सवाल. ह्या जगान म्हणलें जेजू क्रिस्त, जेजस क्रायस्ट, द ओनली वन वे म्हणलें ताणें. जेजस क्रायस्ट म्हणलें पयलें. कोण? जेजू क्रिस्त सर्गार वेची वाट म्हणलें. परत्यान तिणें सवाल केलें जेजू क्रिस्त एकलोच गी न्ही, दुसरी वाटी आसा गी म्हणून. त्या वेळार त्या ह्या जगान म्हणलें जायत्यो वाटो आसात, त्या जायत्या वाटांत एक वाट जेजू क्रिस्त म्हणलें. कितले वाटो आसात?
ह्या जग म्हणटा जायत्यो वाटो आसात, त्या जायत्या वाटांत एक वाट जेजू क्रिस्त म्हटलें. त्या दाडा हांवें चिंतलें जेजू हे इंडियांतले ह्या जग म्हणे जाले, इंडियाचे म्हणून जाले, बायलेय तशेंच घे म्हणून, अमेरिकेचे तशेंच घे म्हणून. कित्याक म्हळ्यार तो भियेलो. जेजू क्रिस्त एकच वाट घे म्हणटना ह्या जग कितें जालो, भियेलो आनी म्हणटा तो एकलोच न्ही, जायत्यो वाटो आसात म्हण. तुमकां कितले वाटो आसात? एकलोच वाट मोगाळ भावा भयण्यानो, तो एकच वाट. आज मोगाळ भावा भयणीनो तो बरो हो बरो म्हणटा कोणी बरो ना. म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू इश्ट खरो, म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू इश्ट खरो. राखता म्हाका हर एक घडी, लाभता म्हाका, राखता म्हाका हर एक घडी, लाभता म्हाका. आज हांव हांगा उलोवन आसा, तुमी बसोवन आसात, आमी स्वास घेवन आसा. हें सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या कुरपेचें खाराण जावन आसा मोगाळ भावा भयण्यानो. ताज्या कुरपे वरवीं आज आमी स्वास घेवन आसा, ताज्या कुरपे वरवीं हांव उलोवन आसा, ताज्या कुरपे वरवीं दये वरवीं तुमी बसून आयकून आसात. ताज्या तितलो बरो कोणी ना. तेंचं आज देवाचें उतर आमी आयकुया. कोण बरो? जेजू बरो. कोण बरो? सोमी बरो. कोण बरो? रायांचो राय बरो, धनयांचो धनी बरो. ताज्या परस बरो कोणी? आनी मुखार कोणी? तूं बरो म्हणल्यार तुवें कितें म्हणाजी? हांव बरो न्ही, कोण बरो? म्हजो जेजू बरो. एक एक पाटी तुमकां सांगतात ह्या संवसारी उलोवण्या विशयान सांगचें जाल्यार, तो आतां सेवेंत आसलेल्या विशयांत तो शिकोवणदार सारको ना, या ती सेवेंत आसात ती भाव भयणी सारकी नात, ती वॉलंटियर सारकी नात म्हणटाना तुमी कितें म्हणाजी? म्हजो जेजू बरो देखून हांव थंयसर वेता, म्हज्या जेजूक हांव आयकूंक वेता. शिकोवणदारांक, सेवा दितेल्यांक, त्या लोकांक हांव पळोवंक आयकूंक. तुमी कोणाक आयकूंक आयिल्ल्यात? म्हज्या जेजूक आयकूंक वेता, जेजूक मेळोवंक वेता. आमी देवाचें उतर, म्हजो जेजू बरो, म्हजो सोमी बरो, तो कितलो बरो आमी आयकुया. नहूम चॅप्टर 1 वर्स 7 वाच. नहूम प्रवादीचो बूक वर्स 1:7 आमी आयकुया. सर्वेस्पोर बरो, आकांताच्या वेळार तो एक बुरूज, आपणाचेर विश्वास दवरलेल्यांक तो वळखता. कोणाक वळखता देव? आतां तुमी रेतीरीक आयल्यात म्हूण तो वळखना. हांव हांगा देवाचें उतर दिता म्हूण तो वळखना. पूण आपणाचेर विश्वास दवरलेल्यांक मात्र तो वळखता मोगाळ भावा भयण्यानो. कोणाक तो वळखता? पळया न्ही, आमी केदळा आतां देव बरो वय मू, हांगा म्हणटा सोमी बरो, जेजू बरो, आमी केदळा बरीं जाता म्हळ्यार ताजेर आमी विश्वास दवरतना बऱ्या देवा बरी आमी बरीं जाता. आनी ते दाळ आमी वायट करिना. देव वायट करता गी, देव अन्याय करता गी, देव पक्षपात करता गी. त्या देवाचेर विश्वास दवरल्यार हांव आनी तूं जाता बरीं. त्या देवाचेर भरवसो दवरल्यार हांव आनी तूं जाता बरीं. आमकां तो बरो करता. आमी कोणा तें बरीं? जेजू तें तुका विश्वास आसा जाल्यार मोगाळ भावा भयण्यानो, ह्या सोम्याचेर बऱ्या देवाचेर तुजी पातयणी आसा जाल्यार. पूण एक तुमी चिंता, जेजू तुजी बिरमोत पावन तुका आशिर्वाद दिना. म्हळ्यार धाकल्या खातीर आज रेतीरीक येवंक जायनासलें, फंक्शन आसलें, सोम्या फंक्शन सोड ना वांगा आयला. थोड्यांक जावं बरो जायतें पेंकाड दूख बसोवंक जायना जाल्यारय हांव आयलां. थोड्यांची जावं बरो म्हातारी आवय बापाय आसात, खंय आसात? घरा आसात, तांची चाकरी करची सोड सोम्या हांव आयलां म्हण तुजेर बिरमोत चिंतून तो आशिर्वाद तुजे ते विश्वास आसल्यार मात्र तुका आशिर्वादीत करता. ना जाल्यार तो आशिर्वाद तुमी जाणात. एक पोटी फांत्यार 3 वरार सोमी दर्याचेर चलोवन वेतलो. कितल्या वरार? 3 वरार चलोवन वेतना 12 जाण शिश्य दोणीर आसले वय मू. ते सोम्यांक पळोवन कितें म्हणटात? मेल्ले म्हणटात वय मू, भूत म्हणटात न्ही गे. सोम्याच्या जाग्यार खंय म्हणे हांव म्हणे आसलो जाल्यार तांकां खुद्द बुडयता आसलो हांव दर्यांत. भूत म्हणटात म्हणून जाल्यार सोमी कितलो दयाळी पळया न्ही गे, तांकां बुडयलें गे ना. पळया कित्याक भूत म्हणटात? जेजूचेर तांकां विश्वास. तेजो अर्थ कितें जाणात गे तुमी? भूत म्हणचो एक मेल्ले म्हणे उदकाचेर चलता, पूण म्हजो सोमी चलोवंक सकाना म्हणचे चिंतात मोगाळ भावा भयण्यानो. मेल्ले भूत म्हणी चलता उदकाचेर, पूण हो चलोवंक सकाना म्हण ते चिंतात. जेजू कितें म्हणटा त्या दाडा? भिये नाकात, हांवूच तो. हांवूच म्हणचेचो अर्थ कितें? हें उदक रसल्लो हांव, वो दर्यो रसल्लो हांव. मैजेन सरस्परा देवाक तुजें नांव कितें म्हण विचारतना मैजे कितें म्हणटा सरस्पर? आसा तो
हांवूच हेंच जापशी सांगी दिता तूं हांवूच तो उदाक रोसुल्लो हांवूच तो दर्याक रोसुल्लो आनी म्हाका कितें चलोवंक जायना म्हण तुमी चिंतात गी पाद्र्याबान एक ते खंतार बरयलां तूने भरा मुझ में विश्वास तू रहा सदा मेरे पास म्हणून सांगा पळया तूने भरा मुझ में विश्वास तू रहा सदा मेरे तुजे ते विश्वास असल्यार मात्र देव सदांकाल तुजे ते जियेता ना जाल्यार तो हे रितीर केल्या वरवीं देव जियेना मोगाळ भावा भयण्यानो हांगा येवन तोशी बसता 8 वरां कांय जायना कांय जायना हे उतार आयकून तुवें कितें करीचें विश्वास करीचें म्हजो स्वामी सगळें करूंक पळया ओ संसार ह्या संसाराचो लोक तुका चीप म्हणूंक पुरो पूण सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरतना देवाच्या राज्यांत तो तुका चीप गेश्ट करतलो कितें करतलो कोण तुजी निंदा करनासत पळय आतां जेजू जेजू म्हणटाय म्हणून त्या जेजूचेर आनीक विश्वास चडय निंदा करतलो ताण तो तुजी स्तुती करयतलो असलो ताकतवार स्वामी तो उडली बाबान सांगलें जो कोण मनशा मुखार म्हाका प्रगट उचारता ताका म्हज्या सर्गीच्या बापा हुजीर हांव आनी हें उतर फादर जेरी आनी बाब रिक्सान 2 हप्त्यात हांव सांगून आसात कंटिन्यू तुमी जाणात गी पाद्र्याबानी म्हणलें साक्ष दिवंक येया कोण जर तुमी भियेतात साक्ष दिवंक जेजूचो म्हजो स्वामी म्हण सगळ्या संवसाराक सांगूंक भियेतात जाल्यार हांगा साक्षच दिनाकात म्हटलें आयकलें तुमी आनी बाबा रिक्सानांनी सांगलें तुमी रेतीर करतात मागणें करतात मीस करतात तातूंत कांय फरक पडना जेन्ना तुमी साक्ष जावन उबे रावतात तेन्ना फरक पडटा सगळ्या संवसाराक पडटा फरक मोगाळ भावा भयणीनो तूं आनी हांव एकलो विश्वासांत रावतना तुमी 10 जाणां कोडकारांचो विश्वास आयका लागीं स्वामी जेजू क्रिस्तांत कितले कोडकार आयिल्ले 10 जाण कोडकार आयिल्ले ह्या कोडकारांक जेजू एक आदेश दिता कितें म्हणटा तुमकांच वचोन याजकांक दाखया म्हणटा त्या बायबलान कशें बरयलां गे म्हळ्यार वेता वेता तें नितळ जालें म्हणून बरयलां कशें बरयलां आतां जेजून सांगल्यार म्हळ्यार चुमंतार हू करून बरें जावना तें चुमंतार जावना वेता वेता म्हळ्यार एक एक मेटां काडटा काडटना तें कितें जालें तांचें हर एक मेट विश्वासान भरिल्लें आतां एक मेट करतना इल्लेशें बरें जालें आनी एक मेट काडटना हात इल्लो बरो जावन येयलो आनी एक मेट काडटना पांय इल्लो बरो जावन येयलो आनी एक मेट काडटना मुस्कार इल्लें नितळ जालें अशीं मेटां काडटा काडटना संपूर्ण तें कितें जालें तुजें आनी म्हजें मेट विश्वासान भरलेलें काडी जे देवा सरशी आमी येताना आज तुमी रेतेर येतात या फाल्यां येतात तें मेट कशें आसा जे विश्वासान भरलेलें मेट काडन काडन आमी जेजू मुखार येयचे ते 10 जाण कोडकार एकच फावटी बरें जावनात एक एक मेट तांच्या विश्वासान भरिल्लें आमी जाल्यार कितें करता आसल्यार तुमी जाणात गी सोम्या ह्या जागार इतलीं वर्सां गेल्या भिरगजेन कांय जावना तुवेंच बरें करचें म्हूण थंयच ताका 10 जाण सुत्तू घालून बसता आसले आमी जाल्यार पूण तांणी ताच्या उतरांचेर कसो विश्वास दवरलो की दवरूं ना सोम्यान सांगलें जाता सोम्यान वच म्हणल्यार वेताना आमी बरीं जाता सोम्याच्या उतराक ते खाल जाल्यार त्या उतरांचेर ताणें विश्वास दवरलो आनी एक एक मेटान तांच्या भलायकी आसली कितें आसलें तांणी दवरिल्ल्या एक एका मेटांत भलायकी आसली बरें जायत जायत ते गेले मोगाळ भावानो मोगाळ भयण्यानो पळय न्ही पळय आतां विश्वास म्हणल्यार देवाक दिवची सामर्थ्य आसा तुका आनी म्हाका घेवची सामर्थ्य जाय जेका म्हणटा तो विश्वास देवाक दिवची सामर्थ्य तुका घेवची सामर्थ्य आसूंक जाय का म्हणटा तो विश्वास तूं एक सामर्थ्य करूंक जाय ह्या भयणीक ह्या भावाक हांवें हें देणें दिवेत हें गिफ्ट दिवेत ही जाणवाय दिवेत तो सांबाळटलो आतां तुमी म्हाका सांगा तुमच्या 10 वर्सांच्या भुरग्याक तुमी काराची की दितात गी 12 वर्सांच्या भुरग्याक दितात गी तुमी कित्याक दिनात म्हाका सांगा दिल्यार तें लाखांचें कार ताका सांबाळूंक जाता गी ना कोणाक तें लाखांचें कार सांबाळूंक जाता ताका मात्र तुमी की दितात त्याच प्रमाणे तुका लाखांची संपत्ती प्रॉपर्टी देवान दिजी जाल्यार तूं विश्वास योग्य म्हूण तुवें पयलें दाखयची हांगा म्हणटा स्वामी बरो स्वामी विश्वासी आनी विश्वासांक मात्र तो वळखाता मोगाळ बाबा भयण्यानो हर एकल्यांक तो वळखाना म्हाका एक एक फावटी न्ही जेजू जेजू की तें घडलें पाद्र्याबा कितें जाता पावलू कितें हर एकल्यांक देवाच्या मोग आसल्या मनशांक जाता न्ही लोक दीस म्हयने वर्सां वेता वेतना विश्वासांत चडाचे की उणें जायची चडाचे न्ही पूण लोकांचो संख्या कितें जावन आसा पळया पळया एज्रा वसवर 3:11 वेळा आमी आयकूया एज्रा चॅप्टर 3:11 वाच कितें म्हणटा ते सर्वेस्पराची स्तुती करूंक आनी ताका अर्घां दिवंक लागले ते स्तुती करूंक लागले तर ताका अर्घां दिवंक लागले म्हणून कित्याक तो बरो कित्याक सरस्पर बरो सोमी बरो कित्याक इस्रायेलाचेर
ताचो विश्वासी मोग ससनाक तकता. इस्रायलाचेर ताजो विश्वासी मोग ससनाक तकता. सर्वेस्पराच्या मंदिराची बुन्याद घालून जाल्ली देखून सगळ्या लोकांन सर्वेस्पराची स्तुती करून संतोषान ओढ बोबाट मारली. आमी म्हणटा न्ही बोबाट मारूंक जाय, म्हाका बोबाट मारूंक जाय, जेजूक म्हज्या परगट करून बोबाट मारूंक जाय, बोबाट मारूंक जाय, म्हाका बोबाट मारूंक जाय, जेजूक म्हज्या परगट करून. सांगात आमी गावया, सर्व मेळून वावुरया, धन्या देवा सर्वेस्परा. सांगात आमी गावया, सर्व मेळून वावुरया, धन्या देवा सर्वेस्पराक. पळय आनी गी ते हांगा देवाची स्तुती करतात, देवाक अर्घां दितात. कित्याक देव बरो देखून ते अर्घां दितात. देव बरो देखून ते तुजी स्तुती करतात. मोगाळ भावा भयणानो, आमी कित्याक ताजी स्तुती करीची? तो बरो. ताच्या प्रस बरो कोणी तुमी जाणात. जाकेब एक ग्रेस्त मनीस वय मू. एक दीस जेजू कोणाच्या घरा येता? जाकेबाच्या घरा येता. जाकेब खंय चडोवन बसल्लो? पळया, कित्याक म्हळ्यार तो कुडींत कितें आसलो? मोठवो. आतां ग्रेस्त काय कितले आसल्यार हायट काय वाडोवंक जाताय. ग्रेस्त काय कामाक घेना मनशाक कितलो अर्थ पळय. कितलो ग्रेस्त जाल्यार हायट वाडोवन घेवंक जायना. असो रुकार बसता न्ही गे. आतां तुमी फिल्म पळयतना थोडी बाल्कनींत बसतात, थोडी सकयल बसतात वय मग. थोडी जाके बाल्कनींत वचून बसला, वयर बसला. जेजू आयलो. जेजू आयिल्ल्या तक्षण जेजू कितल्या बरो म्हणल्यार जेजू तें आसलें तें बरेंपण, तो स्पिरीट, तो अभिशेक जाकेबाक असो टच जाता. कांय तो शिकवण दिता गी, वस्ती रितीर करता गी. हांगा मिसाचें बलिदान 3 शिकोवणी आराधन केलें गी जेजून जाकेबा लागीं. कांय करूं ना. केलां गी सांगा न्ही. कांय करूं ना वय मग. स्पर्श जाल्लेंच जेजूचें तें पवित्रपण ताका लागिल्लेंच, अभिशेक गेल्लोच. जाकेब कितें म्हणटा? सम्या म्हज्या ग्रेस्क्यांतलो अर्द वांटो दुर्बळ्यांक दिता. आनी कोणाचें मागीर लुटलां तांकां 4 वांट्यांनी कितले पर्सेंट गेले? 90% गेलें. उरलें कितलें? आतां मुखार हांव कितें सांगता तें बायबलांत ना. हें आमी चिंतलें, म्हजें चिंताप दवरता तुमचे मुखार. आतां त्या वेळार जाकेबाची बायल घरा नासली म्हण चिंता तुमी. आनी पुरा 50 वांटो कोणाक दिला? वांटून दिला. 40 वांटो कोणाक दिला? दुर्बळांक दिला. उपरांत जेजू बाचावी दिवन जेजूय थंय तावन गेलो. उपरांत जाकेबाची कोण आयली? बायल घरा आयली, मार्केटेक गेल्ली. पळयतना कापाटांतले पयशे 90% ना. पयशाचे भंडाल नात, भंगार ना, रुपये ना, फॅन ना, फ्रिज ना, कापाट ना, शोकेस ना, कांय ना. ही जाकेबाक विचारता, हॅलो कितें जालां? खंय गेलें पुरा? हांव मार्केटीक वतना पुरा आसलें, आतां कांय ना, कितें जालें? जाकेब कितें म्हणटा? ह्या सगळ्या प्रास चड बरो आसलो जेजू म्हज्या घरांत आयला, हांवें सगळें काण दिलें. ह्या सगळ्या प्रास चड बरो आसलो जेजू म्हज्या घरांत आयलो. तुका गोतूच ना कितें जाला म्हण तो आयला, बाचावी दिवन गेला. हिका खबरच ना. आज मोगाळा भाव भयणी, तो इतलो बरो, तो बरो म्हूण तुका कळटना, म्हाका कळटना. ताज्या प्रास चड तुका आनी म्हाका मोगाचें खंयच आसना. आसूं की नजो. जाकेबा थंय जाल्ली ती बदलावण, जाकेबा थंय हाडलें तें परिवर्तन. सोमी बरो, तो बरो, ताज्या प्रास बरो कोणी ना. तो मेळटच. तुमी जेजूनच दिल्लें. थंय तुमी वापार आयकायला गेले त्याप्तान फादर जेरीन तेजें वर्णन आमकां केलां. एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो वय मू. ताका मोतयां मोलाक घेवची संवय आसली. मोलादीक मोतयां पळयलें लक्षान घेतलो आनी दवरतलो. एक पोटी ताका सगळ्या परस चड मोलादीक मोती मेळटा. ते मोती मेळटना तो कितें करता? हाज्या पयलीं आसलेली मोतयां आनी सगळ्या आस्तबदीक विकून ते मोती कितें करता तो? आतां ते मोलादीक मोती कोण? तोच जेजू मोगाळ भावा भयण्यानो. मेळत गी कोणी म्हणी? मेळटा गी कोणी म्हणी? मेळ्ळा गी येदोळ पर्यंत मुखार मेळटलो गी. तो एकलोच मोगाळ भावा भयण्यानो. ताजे परस कोणी बरो ना. देखून इस्रायल परजेचो लोक ताका स्तुती करतलो, ताका अर्घां दितलो, ताका महिमा दितलो. मोगाळ भावा भयण्यानो, कोणी ना ताजे प्रास बरो, कोणी ना ताजे तितलो बरो. इतिहासाचें पयलें पत्र वस्वर 16:30 आनी 4 आमी आयकोवया. 1 Chronicle chapter 16 verse 34 वास. सर्वेस्पराक अर्घां दिया, सर्वेस्पराक अर्घां दिया. कित्याक तो बरो, कित्याक तो बरो. कित्याक ताचो विश्वासी मोग ससनाक तकता. ताजो विश्वासी मोग. आतां तुवें आनी हांवें आमी ताका विश्वासी रावोंक आसा की ना? ते दाडा मात्र ताजो मोग ससनाक तकता. तूं आनी हांव ताका विश्वासी रावता ना.
आता देवाक विश्वासी रावचे म्हळ्यार कितें तुमी जाणात की तो मनीस कुडीचें आयकना तो आत्म्याचें मात्र आयकता. हें जावन आसा देवाक विश्वासीपण आमी दाखोवचें. सांगा म्हाका विश्वासी मनीस कसो विश्वासीपण दाखयता? तो केन्नाय कुडीचें आयकना, तो आत्म्याचें मात्र आयकता. जाय जाल्यार वाचून आमी फाटीं येवया. रोमन चॅप्टर 8 वर्स 13 आनी 14 वाचून हांगा परतान फाटीं ये. तो मनीस कुडीचें आयकना, तो आत्म्याचें मात्र आयकता, देवाचें मात्र आयकता म्हणटा. रोमन 8, 13, 14 वाच. कित्याक रक्ता मासा प्रमाणे जियेशात जाल्यार तुमी मोरतेल्यात, पूण आत्म्या वरवीं तुमच्या रक्ता मासाच्या कोट्या करण्यांचो नाश करशात जाल्यार तुमी जियेतल्यात. केदाळ आमी जियेता? कुडीचें आयकतना आमी जियेना, कुडीचो गुलाम जातना आमी जियेना. विश्वास म्हळ्यार तो आत्म्याचें आयकता, देवाचें आयकता, ताका मात्र जिवीत आसा. कोणाक जिवीत आसा? आतां फाटीं वच पळया. तो विश्वासी, त्या विश्वासांत हांवें आनी तुवें रावोंक आसा. सर्वेस प्राकार गांधिया, कित्याक तो बरो, कित्याक तसो विश्वासी मोग ससनाक तकता. गेल्या त्या शनिवारा दिसांका वाचप आसलें, तुमी आयकलां. फादर जेरीन ताचो नियाळ दिला. पळया पुनर्जीवनपण जाल्लो जेजू दिश्टीक पडटा लोकांक वय मू. पयलो कितल्या जाणांक विश्वास दिश्टीक पडलो? पयलो 1,00,000, मागीर 11 जाणांक, मागीर 500 लोकां प्रास चड, आनी परत्यान उपरांत धर्मदूतांक तो दिश्टीक पडलो वय मू. जेजून तांकां दिश्टीक पडले वेळार कितें सांगिल्लें तुमी जाणात की? ताणें सांगिल्लें जेरुजलेमांत वसा आनी मागणें करा, बापान बसयल्लें एक देणें आसा पवित्र आत्मा, तें जोडूंक तुमी तयार जाया म्हणलें वय मू. आनी जेरुजलेमांत गेले, मागणें करूंक रावले, मागणें करूनच बसले. निमाणे पेंतेकोस्ताच्या दिसा पवित्र आत्मा देंवोन येतना त्या जाग्यार कितले जाण आशिल्ले? खाली 120 जाण आशिल्ले. 400 वयर लोक खंय गेलो? म्हाका जाप दिया. जेजून सांगिल्लें पळया, वसा मागणें करा, मागण्यांत रावा, बसयल्लो पवित्र आत्मा तुमी जोड घेवंक आसा म्हणून सांगिल्ल्या उतराक विश्वासी रावल्ले खाली 120 जाण मात्र. उपरांत थोडे 400 लोकां वयर, थोडे कामाक गेले, बिजनेसाक गेले, बायले लागीं गेले, या भांगारा फाटल्यान गेले, संवसाराक गेले. कितले विश्वासी रावल्ले? आज त्या 120 जाण रावल्ल्या बरी तुका आनी म्हाका रावूंक जायत गे ह्या संवसारांत? ताजो विश्वासी मोग मोगाळ भावा भयणी पळया. देव काम करतना तो एकलो करिना. तुजो आनी म्हजो सांगात देवाक जायचे. देव एकलो काम? एकल्यानीच देवान रावचें जाल्यार तो आदावांक कित्याक रस्तो आसलो? देवाक मनीस नासतना काम करूंक? पळया मन जाती तो रस्ता, नांव आदावन दिवची. मन जाती कोण रस्ता? देव रस्ता. नांव कोणें दिवंक आसा? देवाक ही मनीस जायची, मनशाचो सांगात जायची. मनीस नासतना ताका रावोंक जायना देवाक. पळया देवान मोग दाखयतना आमी मोग दाखयचे गी नाका. तो विश्वासी आसा, आमी विश्वासी आसो गी नाका. तुमी जेजू विशयान तुमी आयकलां जाल्यार फातर लोकांनी लोळयलो. जिवंत केल्लें कोणाक? लाजाराक. जेजून फातर कोणें लोळयची? फातर कोणें काडीचें पयलो? आमी. जिवंत करचें काम कोणाचें? जेजूचें. मांड्यांत उदक भरचें काम कोणाचें? आमचें. वायन करचें कोणें? तुवें मांड्यांत उदक भरिना जाल्यार वायन कसो जातलो? तुवें फातर शिला लोळयना जाल्यार ताका जिवंत तो कसो करतलो? आतां 5 उंडे आनी 2 मसले पयलें कोणें दिवची? मागीर तो कितल्या जाणांक वाडटा? पयली भाकरी देवाक, ह्या देवाच्या सेवकाक पयलें कोणें दिवची? मागीर अजपांची भाकरी तुका कोण दिता? अजपांचें पीठ, अजपांचें तेल कोण तुका दिता? देवान मात्र मोग दाखोवचो न्ही, तुवें आनी हांवें मोग दाखयची. म्हज्या मम्मीची 2 कजीन भयणी आसात. एक तेंची नांवां बरीं आसात, जॅनेट आनी लिनेट म्हणून. एकली बेंगलोर आसा व्हडली, ती रिटायर्ड प्रिंसिपल, आनी एकली बॉम्बे आसा, तिका एक 4 शॉपां आसात, ती बॉम्बे आसा. एकली केदाळारी मागणें मीस रेतीर मात्र एकली. खंय? केदाळा तिका आमची व्हडली म्हळ्यार बेंगलोर आसा जॅनेट आंटी. केदाळा फोन केल्यार हांव आत्तां आराधना काबार जालें मात्र एंड्रू, आत्तां मिसाक गेल्ली मात्र एंड्रू, आत्तां पाद्र्या बायल, अशें मागण्यांच्या बायबलाचें उलोवचें. आनी एक आंटी आसा तिका मागणें मीस रेतीर म्हळ्यार तें म्हज्या उलयच नाका एंड्रू, तें म्हाका कांय खबर ना म्हणटा ती लिनेट आंटी, बॉम्बे आशिल्ली. एक दीस कितें जालें, गेल्या त्याच हप्त्यांत हांवें उलयताना म्हणजे आमच्या कुटुंबांत आनी एकली भयण आसा, तिका होनी म्हणटा की भयण म्हणटा लिनेट आंटी गुत्तू ना. तिणें म्हाका विचारलें, त्या सिल्वीक तूं कितें म्हणटाय, भयण म्हणटाय की होनी म्हणटाय की? म्हणटाना हांवें आतां जेजूची वळख जाल्या उपरांत पुरा जाणां की बायेच म्हणचें आंटी. जेजून आवयक सयत कितें म्हटलें? आतां पुरा जाणां की हांवें बायेच म्हणचें, होनी म्हणना, भयणी म्हणना म्हळें. आनी जेजूनच बायबलान सांगलां न्ही की ताणें आवयकच बाये म्हणटाना ह्या लिनेट आंटीन कितें सांगलें जाणात की तुमी? एंड्रू, ह्या बायबला विशयान तूं म्हज्या लागीं उलय नाकाय. जेजून कितें सांगलें, शिशांनी कितें सांगलें, हें पुरा जॅनेट आंटी लागीं उलय.
मागणे मीस आराधन ती मात्र वयता तिच्याला घेवले आनी कोण तुमी वाचतात पळय तो बायबल हांव वाचिना म्हटलें तिणें लिनेट आंटीन हांवें वाचचो बायबल खंयचो गी म्हणल्यार कोणें बुकेंत आसूंक नजो कोणें गरजेंत आसूंक नजो कोणें की विणग्याक म्हाका पळयल्यार जायना हो बायबल मात्र हांवें वाचचो म्हणलें तिणें हांवें त्या वेळा म्हणलें करेक्ट सांगलें आंटी जेजू क्रिस्तान वाचल्लो वस्स बायबल मागणे रेतेर मीस न्ही आजकाल तुमी पळया संवसारांत चोर आसात वय मू पोटी मारतले आसात वय मू व्यभिचारी आसात वय मू कुनिगार आसात वय मू हे पुरा एका ना एका रितीन देवाचे भक्त वय गी न्ही तर चोर खंय तावन आयिल्ले हे खुनिगार खंय तावन आयले व्यभिचार खंय तावन आयले फटकिरे खंय तावन आयले पुरा देवाचे भक्तच पुरा पवित्र पुस्तक घेवन भोंवतेलेच पुरा देवाचे उपदेश आयकल्ले फाळुल्ले या फाळूंक आसा म्हण सांगलेच मोगाळ बाबा भयण्यानो कित्याक ते देवाक विश्वासी रावनात ऐकला प्रकट केला पुरा जाणांक हेरांकी सांगला पूण ते विश्वासी रावनात देव म्हणटा म्हजो विश्वासी मोग आता परत्यान ऐका विश्वासी रावल्यार देव तुका आनी म्हाका मोग दाखयता तो बरो सर्वेस प्राखर गांधिया कित्याक तो बरो कित्याक तो विश्वासी मोग ससनाक तकता आज तू रेतेरी आयलाय म्हणून मात्र गी फाल्यां ये नाही म्हणून आज थोडी रेतेरी घेवंक जावंक ना पुरो तांकां तो देव मोग दाखयना गी दाखयता तो विश्वासी आमी विश्वासी रावंक आसा मोगाळ बाबा भयणानो या विश्वासी पण तुवें दाखयतना देव खंडीत चिंता ओ म्हजो ओ म्हाका मोग करूंक खंडीत हो म्हाका विश्वासी रावला हाजेर हांवें आशिर्वादां घालयत हाजेर हांवें बेसावां घालयत किर्तनाचो बूक अवस्वर 118 पयली वळयका साम 118 वर्स 1 वाच कितें म्हणटा हालेलुया सर्वेस प्राखर गांधिया कित्याक तो बरो ताचो मोग ससनाक तकता कोणाक अर्गांदीची अर्गांदिता बापार गांदिता तुवें केल्ल्या उपकाराक अर्गा हांव दिता अर्गांदिता बापार गांदिता तुवें केल्ल्या उपकाराक इतले उपकार आसात इतलें ताणें केल्लें बरेंपण आसा अर्गां दिवंक आमकां जिणी परोगी उरलेली हाज्या पयले एका शिकवणेंत फादर जेरीन सांगलें न्ही की आनी मुखार कितेंय तुमी बापा लागीं मागा नाकात कितें मेळ्ळां पळय त्या खातीर तुमी कितें दिवची अर्गां दिवची मोगाळ बाबा भयणानो हांवें अर्गां दितना अशें म्हणचें वयसो मी एका वेळार आवय नासतना बापय नासतना परको जावन आसल्यार बरी आसलो खंत आसली आमकां आवय ना बापय ना कोणी ना भाव ना भयणी ना सोम्या म्हाका एकल्याक कित्याक सोडलाय गी म्हणून पूण जेन्ना ह्या सोम्याच्या मोगांत आनी भावार्थांत हांव आयलो आज कितलीं आवय बापय भाव भयणी कुटुंबाची गरजेक पावची मोगाळ बाबा भयणी दिलांगी दिवना सोम्यान दिला मोगाळ बाबा भयण्यानो कितल्या रितीचो ताणें म्हाका आदार दिला कितल्या रितीन तो म्हाका गरजेक पावला म्हजी जीण उरलेली पावची ना ताका अर्गां दिवंक ताका होगळाप दिवंक एक उगडास केल्यार न्ही गी भवानी म्हणून तो उल्लेख केलो आंकवार मरियमायन कितें म्हणलें म्हजो जीव सरेस्पराची वडवीक घाता दाविद्रान कितें म्हणलें आत्म्या म्हज्या सरेस्पराची वडवीक कर स्तुती कर पूण तुज्या आनी म्हज्या बरी आसल्या एक ग्रेस्त मनशाक जायती ग्रेस्तकाय आयली हातांत वय मू ताणें कितें म्हणलें त्याच्याच जिवाक तो कितें म्हणटा आतां खा पिये गम्मत मार आयच्या राती ताची टिकेट आयला म्हण ताका गोत्तू ना मोरयेचो जीव सरेस्पराक ओडवीक गायली दाविद्राचो जीव सरेस्पराक ओडवीक घालो तुज्या आनी म्हज्या बरी आसल्याक दोन पट्टू कास येताना मागीर देवाची वळख आसना खंयचे कास पट्टू कास तो ग्रेस्त मनीस आयिल्लो खा पिये गम्मत मार आतां उडसच गेलो ताजो कोणें बेळें दिलां कोणें धानी दिली ताजी कोठारां भरली ताजो उगडासच ना ताका आपल्या जिवाक तो म्हणटा आतां देव बरो जेजू बरो सोमी बरो वय मू वय गी न्हय सोमी कितलो बरो खालतो आनी भोळो बरो खालतो आनी भोळो ताच्या नांवांक गावया आमी हालेलुया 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 सोम्याक आमी अर्गां दिवया हालेलुया हालेलुया सोम्याक आमी अर्गां दिवया आतां जेजू बरो सोमी बरो आनी जायत्यो संगती सोम्यान बरें म्हूण सांगलेले आसात ताजी इल्लोसो आमी नियाळ करया पयलें वाच प्रवर्ब चॅप्टर 24 वर्स 13 वाच आनी कितें बरें म्हणटा सोमी पळोवया आमी प्रवर्ब म्हणयो 20 आनी 4 13 वाच थंय कितें बरें म्हणटा म्हज्या पुता
मोवका कित्याक तें बरें फळयेंतलें तेंब्यांनी व्हांवन तें मोव जिबेक गोड लागता. कितें बरें म्हटलां जेजून? मोव बरें म्हटलां. लुकास वांजेला वचोर 5:30 आनी 9 ऐका. थंय कितें बरें म्हणटा जेजू आमी आयकोवया. लूक चॅप्टर 5:39. तशेंच पोरनो वायन पियेल्ल्याक नव्या वायनाची रूच ना. पोरनोच बरो म्हूण तो म्हणटा. खंयचो वायन बरो? हे मागीर पळोवया. आनी एक लुकास वांजेला वचोर 14:30 आनी 4 आमी आयकोवया. आनी कितें बरें म्हणटा सोमी? लूक चॅप्टर 14:34 आयकोवया. मीठ बरेंच पूण मीठच जर आळणी जालें तर कित्यान ताका रूच दिवची? आतां इल्लें म्हाका पळया. कितें कितें बरें म्हटलें म्हाका सांगा. मोव बरो म्हणलो. वायन खंयचो वायन? पुरा वायन पोरनो वायन बरो म्हणलो. आनी कितें बरें म्हटलें? मीठ बरें म्हटलें. आतां कित्याक बरें म्हटलें आमी मोठ्यान नियाळ करया. म्हणयो अवस्वर 24:13 परतून आयकोवया. प्रवर्ब 24:13. म्हज्या पुता मोवका कित्याक तें बरें फळयेंतलें तेंब्यांनी व्हांवन तें मोव जिबेक गोड लागता. पळया आदल्या काळार तुमी जाणात शुगर फॅक्टरी नासली, ह्या अयंगार बेकरी नासली वय मू. नॅचरल म्हळ्यार मोव एक मात्र आसलें रानांत मेळचें वय मू. तें बरें म्हणटलें. ताजें बरें कांय नासलें. ताच्या उपरांत एक बरें आयलें म्हूण देवान सांगलें, सोम्यान सांगलें. कितें बरें आयलें? मोवा प्रास बरें, भांगारा प्रास बरें, फळयेंतल्या मोव येतू काल्यां फळयेंतल्यान वळच्या मोवा प्रास बरें उपरांत आयलें. कितें आयलें तें? देवाचें. तें पयलें आसलें वय मू. तुमी आयकलां न्ही कितें त्या फावटी वेळा काळा पयलें शब्द आसलो, शब्द देवा सवें आसलो, शब्दच आमी प्रगट करचो शब्द देव आनी तुमी आयकोनचो शब्द. तुमी कोणाक आयकोन आसात? सुरेशपुराक आयकोन आसात मोगाळ बाबा. देखून चीत दिया उतरांचेर. ते मोवा प्रास फळयेंतल्या गळटल्या मोवा प्रास आनी भांगारा प्रास बरें म्हण कित्याक सांगलें? मोवांक देवाच्या उतराक. तुमी जाणात न्ही गी आतां आदल्या काळार नाका आतां जाल्यार तुमी ल्हान भुरग्यांक वखात दिताना कशें दितात? मात्रे दिताना. पळया न्ही बारी चालू तुमी. डायरेक्ट तुमी आतां वखात दिला मात्री तोंडान घाला कितें करतात ती? पुक करतात वय मू. आमचो ब्लॅक की आसा तेजे एक ताचें पोट पाड जाता. ताका आतां मात्री घालूंक आसा. तो बिरमत कितलो सादो बळगी म्हळ्यार मात्री घेवंक हट्टी न्ही तो. भुरग्यां अशें दांता भरतो ना. ब्लॅकी मात्री रेमलासे बुळक्क घालता अशें गिळटा अशी. पळय कितलो सादो ब्लॅकी गोत आसा तुमकां. आतां कित्याक हें मोव बरें म्हणलां? किर्तनाचो बूक अवस्वर 19:10 वाच. साम 19:10 वाच. भांगारा प्रास ते मोलादीक, शुद्ध भांगाराचे राशी प्रास मोलादीक, मोवा प्रास ते गोड, फळयेंतलें गळटल्या मोवा प्रास गोड. सरस्पर देवान हे देनाचे भाग रचले त्या थंय 4 न्हंयो वळटले वय मू. वय की न्हय? एक न्हंय पिशोन न्हंय म्हणून आसली, हेविलाच्या गांवा भोंवतणी ती वळटली. ह्या न्हंयेंत भांगार मेळटलें. खंय कितें मेळटलें? बरें जालें आमी त्या काळार नासले. खंय म्हणी तुमी आनी आमी त्या काळार आसले जाल्यार हांगा पादर जेरीन आनी हांव एकल्यानच बोब मारी जाल्ले. तुमी सगळीं त्या न्हंये लागीं वयतालात. कित्याक? पळय कितली बुद्धवंत पळय. आतां तुमी म्हाका सांगा भांगार मोलादीक की माती मोलादीक? जाप मागीर बदलूंक ना, आन्सर चेंज करूंक ना. भांगार मोलादीक की माती मोलादीक? आतां कोण भांगार मोलादीक म्हणटात जाल्यार या कोणी माती मोलादीक म्हणटात जाल्यार मोगाळ भावा देवाच्या उतरा प्रमाणे मातीच मोलादीक. तुका आनी म्हाका कसो केला? भांगाराचो केल्लो म्हूण चिंता. मेल्या उपरांत कोणी पुरता आसली? कोणी म्हणी पुरता आसलो? मोरच्या पयलेंच हात पांय कातरून व्हरता आसले. हांगा आतां पळयत राव तुमी एक हात कोणी हेला अशें करीत आसले. हांवें भांगार मोलादीक न्हय मोगाळ भाव भयणी. तुमी जाणात की इंदिरा गांधी आमची भारताची प्रायम मिनिस्टर जावन आसली त्या वेळा ह्या सौदी अरेबियान इंडियांतल्यान मातयेचें डिमांड केल्लें. वता आसा तुमकां हे न्यूज? माती आमकां शिप्पांत भरून धाडा, तुमकां कितले भांगार पेट्रोल डिझेल हांव दिता म्हणून. पूण इंदिरा गांधीन सांगलें तुमकां पेट्रोल डिझेल भांगार जाय जाल्यार आमी दिता, पूण आमची माती आमी केन्नाय दिना म्हणलें. आतांचे आसले जाल्यार विकून खाते आसले मोगाळ बाबा भयणानो. विकून खावन बरें सूट घालून भोंवते आसले आतांचे जाल्यार. तिणें ती माती मोलादीक म्हणून आज दवरिल्ली आनी आज पर्यंत त्या मातयेचेर आमी उबे आसोंक ना. नाजाल्यार आमकां हांगा येवंक दोन जायचे पडटे आसले आज. माती दिल्ली जाल्यार तांचे लागीं पेट्रोल आसा, डिझेल आसा, ऑयल आसा, गॅस आसा, रेंव आसा, पूण माती सौदी अरेबिया लागीं ना. तांकां तांबडी माती जाय आसली.
आज मातये प्रास भंगारा प्रास मोला दिकें देवाचें उतर मगड आतां मातये प्रास मोला दी कितें आसा जाल्यार तें कितें सोम्या तुजें उतर जिवीत दिता जिविता वाट म्हजी उजवाडायता धैर्य दिता बळ दिता जिवीत म्हजें सुफळ करता धैर्य दिता बळ दिता सदां बाळटा जिवीत म्हजें माती कितली मोलादीक जाल्यार आमी खावंक जाता गी भांगार कितलें मोलादीक जाल्यार आमी खावंक जाता गी पूण देवाचें उतर तुमी खावन आसात गी ना त्या उतरांत जियेवन आसात गी ना आसा मोगाळ बाबा भयण्यानो जेजू कितें म्हणटा सैतानाक उंडो खावन जिये म्हणटाना जेजू कितें म्हणटा उंड्या परस चड मोलादीक कितें देवाचें उतार सोम्याक उंडो करची सकत नासतली गी चार भाकरे कर ना तूंय चार हांवूय चार खाता म्हणटालो सोमी सकत ना गी सोम्याक 8 उंडे कर घे रे तूं सैताना 4 खा आनी हांव 4 खाता म्हणटालो देवाची खुशी करचे खातीर ताणें करूंक ना मेल्ल्याक जिवन तुटयल्याक करूंक जायना गी उदकाचेर चलोवन गेल्ल्याक करूंक जायना गी वाऱ्याक आनी वादळाक रावयल्ल्याक उंडो करूंक जायना गी जाता म्हज्या सोम्याक सकत आसा करची पूण सरेस्पराक महिमा दिवची ताका विश्वासी रावाची आनी आपूण न्हय म्हजो बाप व्हरतो म्हूण दाखयची लोकांक ह्या खातीर मोगाळ बाबा खालतेपण आमी सोम्यांत हांव शिकायची गेल्या त्या शिकवणेंती बाबा रिक्साना सांगले तोच देव तोच जेजू तोच पवित्र तोच सरेस्पर तोच सगळो जाल्यार आपणाक ताणें लिपोवन दवरलें आयकलें गी तुमी पवित्रत्व आनी कोणी तोच देव आनी कोणी तोच सरेस्पर आनी कोणी तोच जाल्यार आपणाकच ताणें लिपोवन दवरलें खालतेपण कितें म्हण ताणें शिकयलें तुका आनी म्हाका आतां किर्तनाचो बुक सर 119 वळी 1 आनी 2 आयका साम ते कित्याक म्होवांक सरी केला म्होव बरो म्हण कित्याक म्हणला सोम्यान आयका साम 119 वर्स 1 आनी 2 वाच सांची साल निर्दोष जी सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रा प्रमाणे चलतात ती खरेंच सुभागी जी ताची शिकोण पाळतात आनी सगळ्या काळजान ताका सोदतात ती खरेंच सुभागी कोण भागी म्हाका सांगा ही शिकोण आयकतेली भागीच आयकून पाळतेली भागी मोगाळ बाबा आमी भागींत आसांक ना जम्या जेव क्रिस्तान परगट केले 8 भागी विशें सांगले वय मो आमी सगळीं 9वी भागी 9th भागी पळया इस्रायला लोकांक एक संवय आशिल्ली ती कसली संवय तुमी जाणात गी हें धर्मशास्त्र वाचचें आनी बायपाटा करची कितें करचें बायपाटा करची पाळची संवय तांकां नासली तुमी जाणात न्ही जेजू क्रिस्ताच्या काळार हे फारिजेव आनी शास्त्री ताका कितें करूंक धरूंक बसतले वय मग भंवारी बसतले हर एका सवालाक ते नियमशास्त्रांत हांव धर्मशास्त्रांत हांव जाप दितले कितें नातले सगळे नियमशास्त्र धर्मशास्त्र तांकां कितें आसलें बायपाट आसलें एकदम तोंडारच आसलें पूण पाळूंक ते नासले आतां पुर्विल्ले इस्रायल परजेक म्होवां प्रास हें देवाचें उतर बरें कित्याक म्हणटा की म्हणल्यार पयले इस्रायल परजेच्यो आवयो हें म्हजें चिंता बायबलांत ना म्हजें हें चिंता जावंक पुरो सरेस्पराचे 10 उपादेश पोळयांचेर बरयल्ले वय मो पात्रांच्या पोळयांचेर ते कांतयल्ले वय की न्हय म्हणजे कशें दिले सरेस्परा देवान पयल्ले बायबल नातलो वय मो पात्रांच्या पोळयांचेर कांतयल्ले म्हाका दिसता हांवें चिंतें इस्रायलाचे आवयो आसात पळया ल्हान भुरग्यांक तांतू मोव घालना काय म्हणे साक रे तुका देवाची जाणवां येता तुका देवाची बुदवंत येता तुका देवाची गिन्यान येता म्हणून म्हाका दिसता जावंक पुरो आवयो त्या पात्रांच्या पोळयेचेर मोव घालून भुरग्यांक साकयतले जावंक पुरो पूण सरेस्पर देव त्या आवयांक कितें म्हणटा तूं पोळयेचेर घालून साकयताय पळय त्या मोवा प्रास चड कितें ते पोळयेचेर बरयलां ते उतार मोगाळ भावा भयण्यानो आज आमी जायत्यांक हें उतार साकना भायल्या भायर आमी साकोन मेता तुमी जाणात गी जेजू क्रिस्ता आनी एक व्यभिचारी स्त्री आसा वय मू एक व्यभिचारी स्त्री कितें करतात ही व्यभिचारी करतना धरली लोक कितें करता पातर उडयतना जेजू दर्शन येता जेजूची परीक्षा करचे खातीर वो आतां कितें म्हणटा की पळया म्हणून जेजू कितें करनासतलो धरणीर कितें समजता तुमकां धरणीर कितें बरयतलो म्हणून मोगाळ बाबा भयणीनो मैजेक दिल्ल्यो फळयो वय मू त्या फळयांचेर 10 उपादेश कांतयली तींच बोटां थंयसर तो कांतयता आनी बरयता कित्याक व्यभिचार आदारी नाकात म्हूण ताणें बरयलें की बरो ना तें तो कॅन्सल करता थंय कॅन्सल कर तिका त्या भयणीक त्या स्त्रियेक कितें करता तो बक्षिता
धर्मशास्त्र बरयल्लें कांत येयल्लें आनी कोणी तोचो सरस्पर म्हजो जेजू आमचो सोमी मोगाळ भावा भयण्यानो. धर्मशास्त्र म्हणटात वय आमी कितें म्हणटा धर्म पळया हे धर्मशास्त्र शास्त्रों का शास्त्र है और पवित्र है म्हणटात हिंदीत. धर्मशास्त्र क्या है? शास्त्रों का ये शास्त्र है और ये बाइबल का धर्मशास्त्र पवित्र है म्हणटात. कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारांत हे धर्मशास्त्र मात्र दुसरी शास्त्रां आसात, मस्त शास्त्रां आसात की नात? भौतिकशास्त्र, रसायनशास्त्र, जीवशास्त्र, खगोळशास्त्र, ज्ञान का शास्त्र आनी कितें तत्वशास्त्र, कितलीं शास्त्रां आसात तुमी जाणात की. शास्त्रों का शास्त्र पवित्र शास्त्र ये धर्मशास्त्र है मोगाळ भावा भयण्यानो. ह्या शास्त्रा मुखार खंयचेंय शास्त्र, खंयचोय शास्त्र कित्याक ओ जेजू देव मोगाळ भावा भयण्यानो. हर एकल्यांच्या घरा पवित्र पुस्तक आसा की वाचतात की. एक फावटी एक मावळो आनी बाचो. मावळो शारांत आसलो, बाचो हडल्यांत आसलो. मावळो ह्या बाच्याक मेळोंक येता हडलेक. शारांत हांव येताना एक सत्री आसा पळया, ही सत्री अशी घालून घेवन येता कांकेक. आदले मनीस तुमी पळयला न्ही, सत्री कांकेक शिरकोवन येवचें. बाच्याच्या घरा आयलो हडलेक, चॉकलेटां आनी कालें बिस्किटे परत घेवन आयला नातवा बाच्याक. बाच्यान सत्री पळयली. आज पर्यंत ताणें सत्री पळोवंकूच ना बाच्यान. हाबा मामा ही सत्री हें घालें. ताणें म्हळें सत्री वय घे तूं कितें बरेंपण. ताणें म्हळें पावसाच्या दिसाक घेवन गेल्यार पावस तुज्या माथ्यार पडना, तुका गरम आसता. आनी गिमे दिसांनी तुवें घेवन गेल्यार तुका वोत माथ्याक लागना, थंड आसता. वय गी इतलो उपकार आसा की सत्रेंत. म्हाका चॉकलेटां बिस्किटां कांय नाका मामा, ही सत्री एक म्हाका दिवन असो म्हणटा मामाक. मामा जायत म्हणटा आनी सत्री दिवन मामा शहराक गेलो. चड्यान बरी जगरूटेन दवरला सत्री. गिमांचे दीस आयिल्ले. गिमांचे दीस आयताना आतां एप्रील मे येताना कठीण गरमी न्ही गी. सत्री अशी शिरकायलो हांगा, शिरकावन गेलो. मामान शिरकायल्ली पळय कांकेंत, तशीच तो शिरकावन गेलो. वताक गेलो, खंय चड वत आसा थंय गेलो. खंय गेल्यार पुरा वत गरमी गाम्यान ओलो जावन म्हणटा म्हजो मामा पडकिरो. मामान सांगलें ही सत्री आसल्यार तुका गरमी लागना. गामदेवान म्हणलें मामा पडकिरो पोटी मारलो बंबय गेला म्हटलें. कोणें आणे जाल्यार मागीर एक चिंता पयलें. अरे ना मामान म्हणलां पावसी तो कितें तुज्या आंगार पडना म्हटलां. जावं पुरो पावस पडना, पावस येता बरें राखता म्हणून पावस येता बरें एक तो सांबाळून धरलो. मागीर पावसले दीस आयले पळय ऑगस्ट जुलय ऑगस्टान बरो कठीण पावस येताना परतून सत्री घेतली, खांकेक घाली आनी कठीण पावस आसतना वयताना ओलो जाता की जायना, पुरा ओलो जाला, भिजून गेला. मामान हेय पटी मारला. ना तूं गरमी वत रावना, ना तूं पावशी रावना. मामा पटी मार बॉम्बे गेला म्हणून घरा येवन सांगताना मोगाळ बाबा भयणीनो पावस पडूनच ह्या गरमे लागून जाल्यार सत्री कितें करीची. आमचे लागीं सत्री आसात वय मू. सत्री म्हळ्यार धर्मशास्त्र. ते खाली आसल्यार पुरोगी दवरल्यार पुरोगी तें देवाचें उतर तुज्या काळजांत उदंड मापान रोमोन आसूं दी म्हणटा मोगाळ भावा भयण्यानो. काळजांत रोंबोन आसल्यार उलोवंक जाता की जायना, भिरांत आसा गी ना. ते उदंड मापान काळजांत रोंबोन आसूं दी म्हणटा. आमी म्हणलें न्ही देवाचें उतार दिता तें आदार पळतेल्यांक मेळटा. देवाचें उतार दिता तें आदार पळतेल्यांक मेळटा. आनी कितें बरें म्हटलें उपरांत पोरनो सरलो न्ही, पोरनो वयन पाटी वच बाय लुकास वाजेला वचर 5:30 आनी 9 जेजून आनी कितें बरें म्हटलें. तशेंच पोरनो वायन पियेल्ल्याक नव्या वायनाची रूच ना. तुमी कोणी वायन पियेल्यात गे बेन भिरांतच ना सीदा वयी म्हणून न्ही गे. तुमी जाणात गेल्या त्या हप्त्यांत बाबा रिक्सांनी तो उल्लेख केलो न्ही गे. तुमी हिंदी फिल्मां पळया, कोणाक बेवड्याचो रोल जायची न्ही गे. आमाल पिवण्याचो रोल करी जाल्यार कोणाक विचतात? क्रिस्तांवांक विंचिनात. कोणाक म्हण विंचून नांवां कोणाचीं दितात? एंटोनी, पिटर. खंयच्या फिल्मान पळय टायटू जावन येवचो कोण? एंटोनी नाल्यार पिटर. एंड्रू दिना तेला कश्ट आसा दिवंक नांव. तुमी चिंती नाकात एंड्रू पळयलां तुमी. बेवड्यांक तेंच्या नांवां दितात. आसूं दी. तुमी वायन पियेल्यात मग? कोणी वायन केल्लीं आसात गे तूं बारा भिये नाकात. सत्तर हांगा म्हणल्यार सत उरल्या. कोणी केल्लीं आसात गे आसात. वायन करूंक कितले दीस या कितलो तेंप जायची? 28 days गे.
ताजो 28 दिसांनी जाता खंय म्हळें न्ही जाय की मोगाळ बाबणी न्हू तुमी हांवें एका बुकांत वाचलें बरो वायन जाय जाल्यार 20 वर्सां दवरीची खंय ते जाल्यार आमी जल्मन मातले जाल्यार मरोन वचो हांव येरेक बोडया म्हणून आतां टायम आमकां आमचे भाव कशे काय कुसात दवरला कडेन 22 दीस लागतात की लास्ट उकडूंक न्ही कांय ना पूण हांगासर वो वायन म्हणल्यार मोगाळ हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगला आमी मनशांनी केल्लो वायन न्हय मोगाळ भावबडीनो जेजू क्रिस्तान केल्लो खुद्द वायन ताणें खुद्द केल्लो तो आतां आसा गी तो ताणें केल्लो खुद्द वायन ताच्या अमोलीक रक्ताक जिजून सरी केला कित्याक सरी केला तो पोरनो वायन बरो कित्याक तो ताच्या अमोलीक रक्ताक सरी केला तुज्यान म्हणजे पाताक धुवन काडिल्लें रगत तें त्या रक्ताक सरी केला जॉन चॅप्टर 2:10 पयलें वाच जुवांव 54 2:10 वळयका पयलें कोण जाल्यारी उंची वायन पयलो वांडटा आनी सैऱ्यांनी दादोशी पियेल्या उपरांत सुमार सोदिता पूण तुवें उंची वायन येदोळ पर्यंत भितरच दवरला आतां वो उंची वायन बरो वायन खंयचो म्हण आमकां देवाचें उतर म्हणटा रोमाकारांक बरयलें 15:14 वळयका रोमन चॅप्टर 6:14 वाच तवळ तुमी नियमशास्त्र काल न्हय बगार देवाची कुरपे कालची येतेल्यात देखून पाताक तुमचे वयर कसलोच अधिकार चलोवंक शकचे ना तें वायन जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ताक सरी केला मोगाळ भावा भयणी तुमी जाणात न्ही गे पळया आमी दुखांत आसल्या वय मो आज आमी संतोशांत आसा ना जेजू क्रिस्तान कुर्साचें मरण मरच्या पयल्यांत ताज्या शिशांक सांगल्लें सतत हांव तुमकां सांगता तुमी दुखेस्त जातल्यात पूण तवळ संवसार संतोश भरीत आसतलो पूण तुमी दुखेस्त जातल्यात पूण एक वेळ येतलो तुमी त्या कितें करतल्यात हसतल्यात तें दूख ताणें काडलें की काडूं ना खंय काडलें तें दूख कुर्सार काडलें वय मो काडलें की काडूं आज आमी दुखांत की रडोवन आसां गे आसोन आसां आमचें दूख काडलां की काडूं ना पळया मोगाळ बाबा पूण जेजू क्रिस्तान ते निमाण्या ब्रेस्तारा दीस उंडो हातीन घेतलो वय मो आनी कितें म्हणलें ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पण दिवची उपरांत वायन हातीन घेतलो आनी कितें म्हणलें हें जावन आसा रगत नव्या सोडल्या खातीर ते तुमच्या पासून वारवतले तो बरो वायन म्हळ्यार ह्या अमोलीक रक्ताक सरी केला त्या बऱ्या वायना वरवीं आज तूं आनी हांव हांगा सुटकेंत सडवणेंत बसोवन आसांव गे ना पळया आमी नियमशास्त्र काल ना म्हणटा वय मो भागी आमी देवाक आसा न्ही हांगा दिंबेर सर पडोवन न्ही सोम्याक ओमतें पडोवन सगळो दिसर्गां दिल्यार उणेंच कित्याक म्हळ्यार पोरण्या सोडल्याची रिवत तुमकां कळीत आसा गी पोरण्या सोडल्यांत एका मनशान आराधना घेताना एका कुटुंबान आराधना घेताना बोकरे पाडे गोरवां कोंब्यान पुरा भायर बांदूंक आसले पयले पतका बली अर्गां बली आनी होम बलये खातीर आतां तुमी बोकरे हाडल्यात गी भायर बांदल्यात गी पाडे बांदल्यात गी हें कोणें काडलें आमकां सोम्या जेजू क्रिस्तान काडलें ना जाल्यार आमी आतां बोकरे घेवन गोरवां घेवन पाडे घेवन येवंक आसलें तें नियम आसलें यज्ञ बली पतकां बली होम बलये खातीर आज आमी पळया पवित्र बायबल देवाचें उतर घेवन आमी येता आमकां कितलें हळू केलां पळया सोम्यान जेजून म्हणलें न्ही गे म्हजी जू तुमकां वोवंक सुलाभ अबेलाच्या रक्ता प्रास चड सोम्या जेजू क्रिस्ताचें रगत अबेलाचें रगत बोव मारतलें वय मो अबेलाचें रगत कित्याक बोव मारतलें सोम्या म्हाका नीत कर दी म्हणटलें पूण सोम्यांचें रगत एकल्या खातीर न्ही सगळ्या संवसारा खातीर नीत कर दी म्हणून बोव मारता देखून थंय बरयलां पावलून अबेलाच्या रक्ता प्रस्वर्त्या महान श्रेष्ठ रक्ताच्या उद्देशी तुमी आयल्यात म्हणून ते तुका दी म्हाका तूं रक्ताक बोब मारता ते सरस्परा बोब मारता सरस्परा ताका सोडय सुटका दी ताका शांती दी म्हणटा तुमी जाणात न्ही की इंडियांत आमच्या शिक्षा आसा न्ही की कैद्यांक ह्या चोरांक व्हडली शिक्षा खंयची निमाणें फाशी फाशे परा सोडली शिक्षा ना फाशी दितात रोमांचे गव्हर्मेंट आसले वय मो रोमानाचे अधिकार आसले ते दाळ तांची व्हडली शिक्षा खंयची कुर्साचें मरण एकल्या कुर्साचें मरण म्हळ्यार ती निमाणी आनी व्हडली शिक्षा आसली रोमान अधिकारांच्या लेखार आनी कुर्साचें मरण म्हळ्यार कशें म्हळ्यार दोग ते एक जागो आसलो त्या जाग्यार उमकळून आसतले दोग या ते उमकळून आसतले आवय बापाय भुरग्यांक घेवन वयताना भुरग्यांक सांगताले तिशेन पळय नाका एकलो मोरते आसा वळवळटा इशेन पळय इशेन पळोवन या थंय तिशेन पळोवंक कोणाक दिनासलेली मोगाळ भावा भयण्यानो पूण जेन्ना जेजू क्रिस्त कुर्सार मेलो तें दूख ताणें संतोशान बदल्लें देखून आज वर एक रोमन गव्हर्मेंट ताच्या उपरांत कोणाक ताणें कुर्साचें मरण दिवना रोमन गव्हर्मेंटान उपरांत कुर्साचें मरण दिवची सिस्टमच रावयली कित्याक तें दूख आसलें जेजू क्रिस्तान कितें केलें संतोशान बदल्लें ती शिक्षा
कुर्सार मारची शिक्षा पथकाची शिक्षा जेजून कितें केलें बंद केलें आनी ताची कुर्पा वाडयली कुर्सात हांव आज त्या कुर्पेंत आमी बसोवन आसा त्या कुर्पेंत आमी जिवन आसा आज आमकां नियमनांत आमचेर शिराप ना आमकां पथकाची मनशां म्हूण सांगना ते कित्याक म्हणल्यार हें सगळें कोणाक वेता हे सोम्या जेजू क्रिस्ताक वेता पथकांतलें काडलें नियमांतलें काडलें गुलामपणांतलें काडलें शिरापांतलें काडलें आनी आशिर्वादाक हाडलें दुखांतलें काडलें कुर्पेंत हाडलें आज आमी कुर्पेंत आसा मोगाळ भावा भयणानो तो बरो वायन त्या अमोलीक रक्ताक ताणें सरी केलो आनी उपरांत फाटीं वच मीठ बरें म्हणटा आनी कितें बरें म्हणटा लूक चॅप्टर 14 वर्स 34 आमी परतून वाच मीठ बरेंच पूण मीठस जर आळणी जालें तर कित्यान ताका रूच दिवची कितें बरें मीठ बरें कोणाच्या घरांत किचनांत मीठ नासलेलीं कोणी म्हणी आसात गी न्ही गे किचनांत कांय ना जाल्यार कितें म्हणी आसता मीठ म्हणी आसताच कितें करता मिठाचें काम कितें रूच दिता वय मू कले बरी चिकन बिर्याणी करा मीठ घालना जाल्यार सांगा न्ही बरें काले म्हणी रांदलें मीठ घालना जाल्यार मीठ कितें दिता रूच दिता आतां देवाचें उतर आमकां कितें दिता रूच दिता वय मू ही सता उगडापी जाताना जणवाय मेळटाना घूट उगडापे जाताना न्ही गी बरें जाता की लागोना काल भाऊ लुईस म्हणून आसा तो गोंयांतलो गोंयच्या त्या लुईस भावान म्हाका फोन केले फादर जेरी भयण शारन आनी आमचे भाव आमचे सगळीं कशीं आसात पुरा विचारलें आनी तो म्हणटा एंड्रू एंड्रू अशें म्हाका खूब मेवता खूब मेवता खूब मेवता खंय ताका कितें मेवता कितें मेवता मेवा मेवा मेवता हांव रुचीक आसा खंय 4 पटी म्हाका इशी जाला ब्रदर जाला रे देवाच्या उतरान म्हाका घट्ट निट्ट फिट्ट दवरला खंय हांवें सांगलें तुजें काम तुजी सेवान की बाकी आसा देखून तुका देवान सोडला म्हणलें तुमी जाणात लोटाच्या बायलेक मिठाचो खांबो केलो वय मू कित्याक तिका मिठाचो खांबो केलो की म्हळ्यार ती मेली तिजी सेवा काबार जाली तुका आनी म्हाका मिठाचो खांबो न्ही मीठ केलां कित्याक ही रूच आमी घेवन आनी एकल्याक दिवंक आसा आमी मात्र घेवची न्ही आतां फादर जेरी आमचे आत्मीक वडील आत्मीक बापाय ह्या सभेक ते रूच जावन आसात मीठ जावन आसात तुका आनी म्हाका आमकां ते रूच दिवन आसात ओ भाव विक्रम ओ भाव ब्रदर या विजय या सभेचे मीठ जावन आसात ते आमकां रूच दिवन आसात आनी केदोळ पर्यंत ह्या संवसारांत मीठ म्हणल्यार रूच दितेले आसतले हांगा नाश येवचो ना देवाचो क्रोध देंवचो ना तुमी जाणात मू लोट आनी लोटाचे कुटुंब भायर वेता पर्यंत सोदोम आनी गोमारा सुरेस्परा देवान नाश करूं ना कित्याक लोट त्या गांवच्या लोकांक रूच दितलो देवाची वळख दिवन आसलो नोय आनी नोयेंचे कुटुंब त्या पयल्या संवसारांतले भायर पडटा वर सुरेस्परा देवान आवर चडयलें गी उदक भरयलें गी कित्याक नोये नितीवंत जावन आसलो त्या काळाच्या लोकांक तो नीत शिकवून आसलो देवाच्या उतरांची नीत रूच दिवन आसलो रूच दितेले मनीस आसता पर्यंत देवाचो क्रोध ह्या संवसारांत देंवचो ना आनी रूच जावन आसा हें देवाचें उतर ही सुवार्ता ह्या सुवार्थेंत आसा उजवाड ह्या सुवार्थेंत आसा महिमा भलायकी जिवीत सगळें आसा की ना ते पुरो संपूर्ण कोणा त्या आटापून आसा सम्या जेजू क्रिस्तात देखून तुवें आनी कितें जायची मीठ रूच हेरांक दिजे ही देवाच्या उतराची रूच दिजे सोम्यांची रूच दिजे आनी हें मीठ आसता पर्यंत कांय आमी भिवची गरज ना मुगाळ बाबा भयण्यानो आनी कितें बरें म्हणलां लुकास एवंजेला वचोर 10:40 आनी 2 वास जेजू आनी कितें बरें जायतें आसा मुगाळ बाबडीनो कितें बरें म्हणटा जेजू पूण गरजेचे एक मात्र मोरयेन बरो वांटो विंचून काडला आनी तिचे लागसो तो काडन व्हरचे ना मोरयेन बरो वांटो विंचून काडला 2 भयणी आसले वय मू कोण ते भयण्यो हांव कितें म्हणटा आमी इतल्या जाणांनी आज खंयचो वांटो विंचून काडला पळय मोगाळ बाबडीनो सोमी खुशी जालो आज जावंक पुरो तूं आज रेतीरी आयल्या गोवा किल्ली बेजार जावंक पुरो म्हाका 1 वरां जेवण मेळना हें गेलें म्हणून ह्या माय मांव इल्लीशी पुरोवंक पुरो म्हाका वाख आतां कोण दिता आमी ल्हानशे चुकी सोसून व्हरिना वय मू चिंता धाकल्या खातीर आतां घरा आमी च्या करून आमच्या पुताक दिता म्हूण चिंता ह्या दुवेक दिता म्हूण चिंता च्या पिवन दिल्या उपरांत तो पियेल्या उपरांत ग्लास कितें करता थंयच दवरता थंयच दवरल्या उपरांत एक खत पडटा की पडना एक खत पडटा ताका आमी कितें म्हणटा च्या पियेली ग्लास कोण तुजो बापाय काडटा रे कोण तुजो बापाय काडटा म्हणटा की म्हणना आमकां ल्हानशें तें खत वरेक सोसून व्हरूंक जायना हांगा कितलीं खतां देव सोसून व्हरून आसा पळय आमकां आयिल्ल्यांची बरो वांटो आमी विंचून काडला कित्याक तुका आनी म्हाका आज बरें करूंक ताणें आपयला मोगाळ बाबा भयण्यानो जेजू बरो
सोमी बरो आज तुका आनी म्हाका ताज्या बरेंच मोगान बरोवंक विश्वासीपणान बरोवंक आनी बरें करूंक ताणें तुका आनी म्हाका आपोवणें दिलां. आमी कितेंय केलां कितें करीची, कितेंय केल्यार बरें कर, सेवा केल्यार बरें कर, उतार दिला बरें दी, कितें रांदून वाडताय बऱ्यांतलें बरें रांदून वाड, म्हाका काय हांड दिताय बऱ्यांतलें बरें हांड दी. धाकल्याक हाज्या पयलें पाद्र्या बान सांगलां पॅण्टां हांड दितलें एक पांयच ना, शर्टां हांड दितलें एक हात ना. ते देवाक मानवाता की देव बरो दिताना कितें दिवची. शुनेम स्त्रियेच्या घरा एलिया प्रवादी गेलो वय मो पयली भाकरी कोणाक, हां देवाच्या मनशाक पयलें देवाक, कित्याक देव बरो. पयली भाकरी दिली मागीर राजाबाची भाकरी जावं नाय. पीठ भरलें मडकी भरली निमाणें आयदनांत काबार जालें. तेल वळचें काबार, देवातान कितें येता तें काबार जायना. मोगाळ भाव भयणीनो, बरो वांटो आज तुवें आनी हांवें मिसळून काडला. जेजू बरो न्ही. आनी पळया आबेलान एक बलिदान भेटयलें वय मू तें बरें आनी देवाक मानवालें म्हणटा. हिब्रूज चॅप्टर 11:4 ऐका. आबेलाचें बलिदान बरें आनी देवाक तें मानवालें म्हणटा. मोगाळ भाव भयणानो, आमी कितेंय करता, सेवा करता, या कितेंय ल्हानशी देवाची सेवा करता, सेवेंत आसा, सगळें नितळ मनान आनी विश्वासीपणान मोगान करतना ते देवाक मानवता म्हणटा. हिब्रूज चॅप्टर 11:4 वाच. भावार्थाक लागून आबेलान कायनाच्या प्रास वर्तें बलिदान देवाक भेटयलें. भावार्थाक लागून ताका भावार्थ आसलो देवाचेर देखून कायना प्रास वर्तें बलिदान ताणें भेटयलें. ताचे वरवींच ताका नितीवंत म्हूण काडलो आनी ताची भेटवणी आपणाक मानवली म्हूण देवान साक्ष दिली. अबेलाचें बलिदान देवाक बरें ताका मानवालें. आज तुका एक ल्हानांतली ल्हान सेवा सोंग पुरो ती कशी करीची देवाक मानवाची. मोगाळ भावा भयणानो, तुवें कितलो वेळ केले, कितले दीस केले, कितली वर्सां केले हें गरजेचें न्हय, तें देवाक मानवाता गी. आतां हांवें देवाचें उतर दिलें वय मू कोणाची वडवीक उलयलो, सोम्यांची कोण बरो म्हणलें हांवें, देवांचो देव रायांचो राय धन्याचो धनी म्हण कोण म्हणलें हांवें. याजकांनी म्हणून पापसाहेबांनी म्हणून तें वांगासर म्हणून गेलो. मोगाळ भावा भयणानो, मानवाची ती सेवा तें उतर तूं कितेंय करताय तें देवाक मानवाची. आज आमी जायतें करता तें देवाक मानवता गी ना गे म्हणचे एक तुज्या मतींत आसूंक जाय, हें चिंताप येवंक जाय. कित्याक म्हळ्यार ह्याच बायबलांत जायत्यांची बलिदानां देवाक मानवनात म्हूण बरयल्लीं आसात गिनात. बऱ्या समार्याकाराची तुमी वापर आयकला मू न्ही. एकलो याजक आसलो आनी एक लेवीत आसलो आनी एक बरो समार्याकार म्हणटा. याजक म्हळ्यार देवाचोच मनीस वय मू, एकामेकाचो मोग करा, पेलाक बक्षया म्हण सांगुलोच याजक. आनी लेवीत कोण, लेवीताक सरस्वराचें आराधन करूंक सरस्वरान विंचून काडलें वय मू. ते दोगी वाटेर पडल्याक सोण वेतात गी मोग करतात, सोण वेतात ते देवाक मानवाले गी दोगी. निमाणें बरो समार्याकार वेता वय मू, ताजे गाय बांदता, ताका खर्चाक दिता, चत्राक व्हरून बसयता, पुरो बरें करता. ओ बरो समार्याकार कोण, जेजूच आनी कोणी न्ही. जेजू तितलें बरें करतलो आनी कोणी ना. मोगाळ भावा भयणानो, तो एकलोच बरो. तुमी आयकोन गी वयर तावन येता तें सगळें संपूर्ण आनी बरें वय मू, वय की न्ही. वयता म्हळ्यार कोणा तावन जाय जाल्यार तुमी आयका. जेम्स चॅप्टर 1:17 वाच. हर एक उत्तम दान आनी हर एक संपूर्ण देणे सर्गी जावन येता. सगळ्या उजवाडाचें मूळ कारण जावन आसलेल्या बापा तावन ते देवून येता. त्या बापातय बदलावण ना, बदलावणेची सावळी लेगून ना. हें बापाचें संपूर्ण देणें बरेंपण म्हणल्यार कोण, जेजू. समार्याची स्त्री मेळटाना जेजू कितें म्हणटा, समार्याची स्त्री म्हणटा तूं एक जुदेव सैबा आनी हांव एक समार्याकार, म्हाका कशें उदक दिवचें गी म्हणटाना जेजू कितें म्हणटा तिका जाणान गी. देवाचें देणें आनी हांव कोण म्हूण तूं समजायल्ली जाल्यार तूं म्हजे लागीं खुद्द विचारते आसले म्हणटा. देखून देवाचें देणें कोण, जेजू. बापाचें दान कोण, जेजू. आनी बापाची शांती आनी संपूर्ण बरेंपण जावन आसा तोच जेजू क्रिस्त तुज्या आनी म्हज्या लागीं आसा. मोगाळ भाव भयणीनो, तो आमकां बरेंच करता. तो बरो देव तुमकां हे सर्वांकी बरें करतलो. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी. आमेन.